गोंयांत दयानंद बांदोडकर हांची पुण्यतिथी मनयली। बांदोडकराच्या पुतळ्याक फुलाहार घालून आदरांजली ओपली। पळयात काय खीण। आज पुण्यतिथी दिना निमतान सगळ्यांक खबर आसा आमकां आज भाऊ साहेबान गोंया खातीर कितलें काम केलां। गोंय फुडें व्हरपाक ताचो मोठो वांटो आसा आनी एक खिलाडी वृत्तीचे जशें जावं क्रिकेट आसूं फुटबॉल प्रेमी अशें संबंध गोंयभर न्ही देशभर अशे परिचित आमचे भाऊ नांवान ते वळखले जाताले आनी ताणें म्हाका दिसता विथीन 1 इयर एका वर्सा भितर संबंद गोंयभर 1,500 शाळा उबारल्यो। ते खूब मोठे आशिल्ले। पुर्तुगीजांनी जवळ जवळ वता आसतना सगळे नश्ट करून उडयल्ले गोंय। ते परत उबारप आनी गोंयकारांक तेन्नाच्या गोंयकारांक त्यो सुविधा दिवप हो एक भाऊ साहेब बांदोडकरा कडेन चॅलेंज आशिल्लो आनी ती चॅलेंज ताणें घेवन फुडें सरले आनी फुडें सरतना एक विकास पुरुष म्हणून तो फुडें गेलो। तरेतरेच्यो सुविधा शिक्षण इंडस्ट्री सगळे तरेच्यो सुविधा ताणें गोंयकारांक त्या वेळार दिली। आमी जे पळय लोकांनी आमकां दिल्ली प्रतिनिधी आसा त्या लोकांनी जोडलेल्या लोकांनी जे जनतेन निवडून दिला त्या जनतेक लागून तेंच्या सुखसुविधेक लागून आनी तेंच्या भल्याक लागून कायदे करपा लागून आमकां निवडून आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान त्या लोकांक समजतले आनी जे पळय काम करता त्या पद्दतीन काम करपा जाय। आज आमचे सारकेले भुरगे आज विधानसभेत पावपाक एक ताकद आणि संधी आमकां प्राप्त जाली। त्याचप्रमाणे ताणें केल्लें कार्य आनी खास करून ह्या फर्मागुडीच्या पठाराचेर जी अभियांत्रिकी विद्यालय जें हाडलें आनी तातूंत भितर आज जगान भितर म्हणजे आज त्या इंजिनियरींग कॉलेजीच्यान भुरग्यांनी आज आपलो ठसो उमटलेलो आसा। भाऊ बद्दलची आत्मीयता म्हज्या काळजांत हांव मागीर ल्हानपणा पासून ज्या वेळार हांव कोण आमदार ना पण भाऊच्या हातांतल्यान हांवें विद्यार्थी आसतना बक्षिसां घेतली। भाऊच्या हातांतल्यान पुस्तकां ताणें म्हाका ती बक्षीस दिल्ली आसा। तकले वयल्यान फाटी वयल्यान हात घोडून व्हडलो आशिर्वाद आनी नंतर अनपेक्षीत रित्या आमदारकी भाऊच्या आनी त्यांचेच कार्य फुडें व्हरपाचे प्रयत्न आमी आतां पर्यंत केले। गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक, संदीप कामोलकार, गौतमी गांवकार आनी अरुण नायक।